सार्वजनिक क्षेत्रात 2 तपांपेक्षा जास्त काळ वावरणारे मेर्शी येथील मनमिळावू स्वभावाचे समाज कार्यकर्ते किशोर नार्वेकर यांनी आज सुवर्ण महोत्सवी वर्षात पदार्पण केलंय। किशोर नार्वेकर राजकारणात आहेत, परंतु राजकारणाचा माध्यम म्हणून उपयोग त्यांनी समाजसेवेखातरच केला हे सर्वश्रुत आहे। म्हणूनच आज तळागाळातील माणसं त्यांच्या बरोबर जास्त दिसतात। ते सध्या जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून चिंबल मेर्शी भागात काम करतायत। 2 वेळा मेर्शीचे सरपंचही ते यापूर्वी बनलेत। आपल्या कारकिर्दीत त्यांनी पंचायत क्षेत्रात अनेक विकास कामं मार्गी लावली। ग्रामपंचायतीचे 24 वर्ष ते पंच आहेत। सतत 3ऱ्या वेळा ते मडगाव अर्बन बँक लिमिटेडचे उपाध्यक्ष बनले। गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीचे गेली 25 वर्ष ते सक्रिय सदस्य आहेत। उत्तर गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीवर गेली काही वर्ष सदस्य म्हणूनही ते कार्यरत आहेत। गेली 25 वर्षा समाज कार्य करता, तसेच पॉलिटिक्स, पंचायत, जिल्हा पंचायत, बँक जवळ 24 वर्सां मेर्शे पंचायतीन हांव पंच म्हणून निवडून येयल्लो आसा। तशेंच 2 टर्म सरपंच केल्ले आसा। आतां हांव जिल्हा मेंबर निवडून येयल्लो आसा आनी 3 टर्म जाले मडगांव अर्बन कोऑपरेटिव्ह बँकेन हांव निवडून येता आनी थंय वायस चेअरमॅन जाल्लो आसा। म्हाजे कारकिर्दीन मेर्शे पंचायतीन त्या टायमार बांयचें काम जाल्लें आसा। एक आमची मेर्शे बरी एक झर, ते झरीचें काम हांवें केल्लें आसलें। तशेंच बाकीचे गटर्स आनी जायत्यो हेज्यो आरडीएच्यो स्किमी येयल्ल्यो, ते स्किमी हांवें लोकां पर्यंत पावयल्ल्यो आसा। ते आमचें पंचायत घर आमकां नासलें, ते पंचायत घर हांवें तेन्ना म्हाज्या टायमाक बांदलेलें आसा। आनी अशें जायतीं कामां ज्यो आरडीएच्यो ज्यो लोकां पर्यंत स्किमी पावोवपाक जाल्ल्यो त्यो हांवें पंचायत आसतना सगळ्यो पावयल्ल्यो आसा। तशेंच आतां जिल्हा हेचेर जे जिल्हाचो फंड्स आसा प्रत्येक मेंबराक मेळटा, तो हांवें बरे रितीन तो फंड्स हांगा ज्या योग्य कामां आमची जावपाक जाल्ली तो हांवें फंड्स घातलेलो आसा, टेंडरां काडलेलीं आसा आनी जायतीं कामां थोडी कंप्लीट जाल्या आनी चालू आसा। तशेंच थोडे मंडपाची कामां, देवळाचें काम, तशेंच कपेलाची एक स्टेज घेतलेली आसा चिंबला, गटर्स, रोड्स, अशें जायतीं कामां हांवें केल्लीं आसा आनी चालू आसा। आनी ह्या फुडें अशें जर जागे खंय मेळ्ळे जायत जाल्यार हांव जिल्हाचो फंड्स आसा तेजेर जे क्लब आसा, विलेज आमच्या वाड्यांनी क्लब आसा, तर जागो अरेंज केलो जायत त्या क्लबांनी आनी जर तांकां विश आसा क्लब बांदपाचे जाल्यार हितूनय हांव तांकां प्रत्येक एका क्लबांक एक रूम बांदून दिवपाचें म्हाजें येवजण आसा। आतां जर 25-26 वर्सां पर्यंत हांव हें समाज कार्य करता आनी आयज म्हाजो 50वो वाडदिवस आसा। आनी ह्या वाडदिवसाक ह्या फुडें जे म्हाज्या आंगांत ताकद आनी लोकांचो जो पर्यंत म्हाका सपोर्ट आसा, आयज जो लोक म्हाज्या फाटल्यान आसा, असोच सपोर्ट म्हाका लोकांचो सद्या आसतलो आनी हांव कामां ही करीत रावतलो अशें आयज हांव म्हाज्या बर्थडेच्या हितून हांव लोकांक आश्वासन दिता। तशेंच काँग्रेसीक जे तिकेटीक हांवें अप्लाय केल्लें आसा आनी काँग्रेस पार्टीन हांव आयज 26 वर्सां काम करता, तेन्ना म्हाका आशा आसा की पार्टी सुद्दां हेजो जरूर विचार करतली अशें म्हाका दिसता। आनी हे समाज कार्य म्हाजें चालूच उरतलें जो पर्यंत म्हाज्या आंगांत ताकद आसत आनी लोकांचो सपोर्ट आसा तो पर्यंत।